नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. सरकार बेगीनूच गोवा फ्रेश आनी गोवा ऑर्गॅनिक हे ब्रँड सुरू करतले. हो उपक्रम सैमीक पद्दतीचो उपेग करून थळाव्या शेतकारांनी पिकावळ घेतिल्ली भाजी तशेंच फळां फुलां गोंयकारांक उपलब्ध जातली. गोंयकारांनी गोंयच्या शेतकारांकडच्यान भाजी आनी फुलां विकती घेवची तशेंच शेतकी अधिकाऱ्यांनी थळाव्या विक्रेते आनी खरेदीदार हांचे मदीं समन्वय करून शेतकऱ्यांच्या पिकावळीक मार्केट मेळोवन दिवचें अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत हे आतां आमी गोवा फ्रेश हो प्रॉडक्ट लॉन्च करपाचे आसा. अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे गोवा ऑर्गॅनिक हे प्रॉडक्ट लॉन्च करपाचे आसा. शेतकऱ्याक तो प्रोडक्शन करता पासून तो मार्केटांत हाडी पर्यंत एकदा जर QR कोड स्कॅनिंग केले जाल्यार तेजो फार्मर कोण हो सुद्दां आमकां इन फ्युचर कळटलो. म्हणून आमी सगळ्या जाणांनी हाच्या कडेन शेतकऱ्यांनीय बी ही एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा म्हणून पळोवची. तुमी जर बरे प्रॉडक्ट दिवपाक लागले जाल्यार लोक घेवपी तयार आसात. फक्त ताच्या खातीर आमकां प्रमोट करपाक सुरवात करपाक जाय. फाटल्या 1 वर्सा सावन हें केंद्र शेतकारांक बऱ्या दर्जाचे बियाणे तयार करपाचें काम करता. जाल्यार केंद्र सरकार आनी राज्य सरकाराच्या जोड पालवान 12 कोटी रुपया खर्च करून हें केंद्र उबारलां अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. विदेशी देणगी नेम दुरुस्ती विधेयकांक विरोध करपासारकें कितेंच ना. ह्या विधेयकाक जावपी विरोध विनाकारण आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. हे विशीं हुस्को करपासारकें कितेंच ना अशें मत मुखेलमंत्र्यांनी उक्तायलें. गोंयांत FCRA खाला 200 संस्थांची नोंदणी जाल्या. हाचे मदीं फक्त 78 संस्था सक्रीय आसा. FCRA पोर्टलाचेर ही म्हायती आसा. 80 संस्थांची नोंदणी रद्द जाल्या. हेर 42 संस्थांची नोंदणी रद्द जाल्ल्यात जमा आसा. फाटल्या सप्तकांत FCRA दुरुस्ती विधेयक लोकसभेत सादर जालें. ह्या विधेयकाक विरोध जालो. हाका लागून अभ्यासा खातीर विधेयक जोड संसदीय समिती कडेन धाडलें. FCRA नोंदणी रद्द जाले उपरांत सरकारी नियुक्त प्राधिकरणाक मालमत्तेचें वेवस्थापन वा ताचो विलो लावपाचे अधिकार मेळटले. राष्ट्रीय ग्रंथपाल दिसाचे निमतान फोंडेच्या MEF ग्रुप ऑफ इन्स्टिट्यूशन्सान वाचनथॉन पुरस्कार वितरण सुवाळो आयोजीत केलो. विद्यार्थ्यां मदीं वाचपाची आवड जागृत करप, ज्ञानाची संस्कृती तयार करप आनी तरणाट्यां मदीं वाचन संस्कृतीची आवड निर्माण करप हो ह्या उपक्रमाचो मुखेल हेत आशिल्लो. ह्या वेळार आविश्कार, तंत्रज्ञान आनी संशोधन ह्या क्षेत्रांत बरें काम करपी विद्यार्थ्यांक भेटवस्तू दिल्यो. ह्या कार्यक्रमाक मुखेल सोयरे म्हूण कुर्टी मतदारसंघाचे जिल्हा पंचायत वांगडी आनी बिस्लेरी इंटरनॅशनल गोवा प्लांटाचे लॉजिस्टिक्स वेवस्थापक प्रितेश गांवकार आशिल्ले. तशेंच बोरीच्या स्वामी विवेकानंद कॉमर्स कॉलेजची ग्रंथपाल डॉ सोनिया मुकेश देसाय हांकां खास पुरस्कार भेटयलो. भारत सरकाराच्या संस्कृताय मंत्रालयान गोंयच्या पारंपारीक सादरीकरण कला तियात्राक 56वो सांस्कृतीक घटक म्हूण अधिकृतपणान मान्यताय दिल्ल्याच्या फाटभुंयेर गोंय तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष अँथनी बार्बोसा हांणी गोंय तियात्र अकादमी वतीन भारत सरकाराच्या संस्कृताय मंत्रालय आनी गोंय सरकाराचे उपकार मानल्यात. सगळे म्हजे तियात्रिस्ट, डायरेक्टर, आर्टिस्ट आनी तियात्र मोगी तियात्र पळोवपी मोगी आमचे तियात्रिस्ट लावर हांकां काळजांचे खोलायकतान देव बरें करूं म्हणटा. कारण तुमच्या सपोर्टान हो आयज तियात्र नॅशनल इन्व्हेंटरींत मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर हातून आमचो रेकॉग्नायज जाला. रोजांच्या फुलांक दिवाळी आनी दसऱ्याक तशेंच इव्हेंट्स आनी हेर सुवाळ्यांक लेगीत व्हड मागणी आसता. हे फाटभुंयेर इंडो इस्रायल सेंटर ऑफ एक्सलन्सा वतीन ह्या 12 लाख रोजांच्या फुलांच्या रोप्यांचे फुलां शेतकारांक वांटप जातले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंयांत बंगळुरू आनी हेर राज्यांतल्यान फुलां येतात. ह्या फुलां परस गोंयच्या मातयेन रोयिल्लीं फुलां गोंयकारांनी घेवची अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. इलास साई वेटरन्स पंगडान आल्वेर्नाज आनी लालूश मेमोरियल ट्रॉफी ऑल गोवा वेटरन्स फुटबॉल सर्त जिखली. निमाणे मॅचींत तांणी केप वेटरन्स पंगडाक 4-0 अशा गुणांनी हारयलो. गोंय वेधशाळेच्या अदमासा प्रमाण फाटल्या 2 दिसांत गोंयच्या कांय वाठारांनी हलक्या पावसाची नोंद जाल्या. हवामान खात्यान पावसा खातीरची कसलीच शिटकावणी जारी करूंक ना.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 7:20 नमस्कार.